आयल्या की वास्कोन आमकां पयशे उबे जायना. हांव चूक म्हणना, कित्याक म्हारगाय इतली जाल्ली आसा, भांगराची रेट इतली वाडली आसा, कारागीर काबार जाले आनी अशे वेळार आमी मडगांव वतात नाजाल्यार म्हापसा वतात, खंय वेगवेगळे आमचे कोण हे आसतात ते बरे मागपी, तेंचे कडेन वचून आमी कलेक्ट करतात. कांय वेळार अशी फक्त परिस्थिती आयली की वास्कोन भितर जेन्ना तूं बोल्सान हात घालना तेन्ना हांवें अशें पर्यंत विचारलें की तुज्या घरान जेन्ना चवथ करता. तर्फे परत करा. हां. दैवत ब्राह्मण समाजातर्फे आज दाजीबायचे हांव धन्यवाद मानता. गेल्लीं 4 वर्सां ते आमकां सातत्यान आर्थीक सहाय्य करतात. हो सप्ताक हो सगळे वास्कोकारांचो आनी अख्खे गोंयचो जावन आसा. दर गेली 125 वर्सां हो सप्ताक वास्कोकार साजरो करतात, पूण तेजी आर्थीक विवंचना आसा ही खूब आसा. जावं ते आमचो समाज आसूं नाजाल्यार गाडेकार आसूं, नाबीक आसूं न्ही, ह्या सगळ्या समाजाक पयशांच्या बाबतीन खूब त्रास जातात. तेजे उपरांत कोवीड जेन्ना आयलो तेजे उपरांत तर हे पयशे लोकां कडल्यान घेवप हे खुबूच मुश्कील जावन गेल्ले कडेन आसा, कित्याक सगळ्यांचो धंदो बसला. आनी अशे वेळार दाजीबाय आमकां गेल्लीं 4 वर्सां आर्थीक सहाय्य करतात. हांव तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच तरेन गेल्लीं 4 वर्सां आमी आमचो जो ट्रेडिशनल पार आसा आनी गायक आसतात हेंचे खातीर आर्ट एंड कल्चरांतल्यान आमी गेल्लीं 4 वर्सां थोडे आमची सरकाराक विनंती आसा, आर्ट एंड कल्चराचे आमकां जे ग्रांट दितात ते 60-65 हजार दितात ते वाडोवन लाखाचेर तरी व्हरचे, कित्याक जशें आमकां चड सहाय्य मेळटलें त्या प्रमाणे आमी बरे गायक कलाकार हांगा तुमकां प्रस्तूत करूंक शकतात. आनी हो सप्ताक गाजता तो बरे बरे गायक कलाकारांक लागून. आनी हेंचे सगळे पयशांचो आर्थीक आमकां तजवीज करता आसतना आमकां खूब त्रास जातात. तशेंच आमी चित्ररथ करतात गेली कित्येक वर्सां, म्हणजे 125 वर्सांची जो इतिहास आसा तेतून हो चित्ररथ आयिल्लो आसा. सगळे म्हारग जाल्ले कडेन आसा, तो एक एक चित्ररथच आमकां लाखाचे परिसरान आसा. तेन्ना आर्ट एंड कल्चरा बरोबरच ट्युरिजमान सुद्दां आमकां आर्थीक सहाय्य करपाक येवचें, कित्याक वास्कोच्या सप्तकांतल्यान आमच्या गोंयांक आनी वास्को सरकार गव्हर्मेंटाक सुद्दां हेंकां सगळ्यांक तितलोच फायदो आसा आनी तितलोच नांव लौकिकय जाता देशभर. तेन्ना हो सगळो विचार करून तुमी आमचें आर्थीक सहाय्य वाडोवचें, ज्यामुळे आमकां हें सगळें मेळयता आसतना चड त्रास जावचे न्ही, कित्याक आमी खूब लोकां पर्यंत वतात, स्वताचे परिश्रम स्वताचो घाम गाळटात, वेळ दितात, पूण तरी सुद्दां खुबश्यो गोश्टी मुश्कील जातात. तेन्ना विनंती आसा सरकारा कडेन की सरकारान सहिष्णुतेन हेजो विचार करचो आनी योग्य असो निर्णय घेवचो. देव बरें करूं. ईश्वर गोपाळ कृष्ण संस्थान गाडेकर समिती. आमच्या पुर्वजांनी 127 वर्सां जाली ह्या सप्तकाक. पयलीं आमचो पार सुद्दां आमी आमी गाडे घेवन येताले, गाड्याचेर घेवन येताले. आमचो पयलो गायक म्हणून मनोहर शिरगांवकार, तो उब्यानीच, ताका स्टेज बीन कांय नाका, तो उबो रावनूच सगळें गायन हें करतालो. आतां दिसान दीस हे चेंज जायत वयता. आतां ट्रक गाडी येयल्या, ट्रकांनी आतां चित्रां हें करता, तांकां आमकां भरपूर खर्च येता. आनी आतां आमकां आमचो आमदार बाब दाजी साळकार आमकां 4 वर्सां जालीं, तो आमकां देणगी कितें आपल्या मनाची कितें येता ती दिता आनी आमी तेजे उपकार मानता आनी आमी तेजे ऋणी आहा. तशेंच आमकां आमी अशें मागता कितें आमकां ट्युरिजमान आनी आर्ट आनी कल्चरान कितें तरी आमकां हे गायकाक हें करूंक आमकां खूब खर्च येता, लाखांनी वयर वयता. तेन्ना आमकां कमीत कमी एकल्यान 1 लाख तरी आमकां सगळ्यांक पारवाल्यांक 1-1 लाख तरी मेळचो असो हांव मना पर्यंत मागता. आनी तांकां आमी तेंच्यांनी तर आमकां तसो 1 वर्सा दिता, 1 वर्सा दिना. गेल्या पयल्या वर्सा आमकां तेणी 60,000 दिल्ले, गेल्या वर्सा आमकां तांकां दिवना. आमी दाजी बाबा कडेन रिक्वेस्ट केला, म्हणजे अंदू आमकां तुमी सगल्यांक घेवन पारवल्यांक तेंचे कडेन वचा आनी तेंचे कडेन आमकां आमच्या उजेर तुमी उलयात, कित्याक आमी तुमकां मानता आनी तुमच्या हेजेर आमी फुडें वयता. इतकेंच सांगून म्हाजी दोन उतरां काबार. श्री दामोदर भजनी सप्ताह हें जें वर्स आहा तें 127वें वर्स आमी साजरो करता ह्या वर्सा. आनी खरें म्हणल्यार सप्तकाक फाटलो इतिहास जर पळोवपाक गेले, जे वास्कोन जो हो सप्ताह जाता तो कित्याक फेमस आसा, कारण बऱ्यांतले बरे गायक इंडिये भितरले आमचे वास्को स्थळान येवन गायन करून गेल्ले आसा. हो सप्ताह साजरो करपाक आमचे स समाज एकठांय येतात. तातूंत भितर पयले म्हणजे फैलवाले, म्हणजे रेल्वे आनी एमपीटीचे कामगार संघ, दुसरे म्हणजे नाभिक समाज जे म्हाले म्हणटा पळय आमी ते, तिसरे म्हणटा ते दैवज्ञ ब्राह्मण समाज जे शेट म्हणटा पळय आमी ते, चवथे म्हणटा ते बाजारकर आनी पांचवे विश्वकर्मा, चारी समाज, आनी सगळ्यात लास्ट म्हणटा ते आमी गाडेकार. गाडेकार म्हणजे पुर्वज आमचे बैलगाडे आशिल्ले गाडेकार. आयज ते गाडेकार उरले ना. बैलगाड्याचे पिकअपी जाल्यो, पिकअपाचे ट्रक जाले, पूण आयज ते धंदेय कोणा कडेन उरले ना, कारण सगळे वाटेन सगळे त्रास जाल्ले आसा. हे असले सगळे हातूंत भितर हें दायज जें आमकां मेळिल्लें आसा सप्ताह म्हणून, जेन्ना आमी 127 वर्सां आयज आमी सेलिब्रेट करता, हें दायज फुडें व्हरपा खातीर आमकां कोणाचोच आदार मेळना. तर मेळटा आदार ह्या 4 वर्सां आमच्या आमदाराचो, इतलोच. हांव सरळ सांगता, हांव कोणाचे आरोप करना, कांय ना कांय ना, पूण हें जर ट्रेडिशन जर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां सरकारान न विचार न करता हें जर परंपरा फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां सहकार्य हें करूंकूच जाय. कारण येदी व्हडली उलाढाल जाता, म्युन्सिपाल्टीक कोट्यांनी रुपया फायदो जाता, परत बाकीचे सगळे वेवसायीक येवन हांगा वेवसाय करतात, पूण आमकां जें जें खरें दायज सप्तकाचें फुडें व्हरपी जे आसा, जे हे स समाज हे हांगा रीण काडून साजरो करतात, सण साजरो करतात, तसली गत आमची जाल्ली आसा. तेन्ना सरकारान हाजेर अवश्य विचार करचो, कारण एक एक पारवाल्याक 5 लाख कमीत कमी बाबा खर्च आमकां येता. आमची दिंडी जी आसा, आयज महिला चलयां सगळीं आयज दिंडेन भायर सरता, तांकां आमी कोणाक नाका म्हणपाक शकना. 250 लोक आमचे दिंडेन आसतात, 250 लोक सांजचे रातचे 10 ते सकाळी 5-6 भायर सरतात देवळांचे. तेन्ना ह्या लोकांची सगळ्यांची वेवस्था, रिफ्रेशमेंट, तातूंत भितर पकवाद, वाद्यां, ताळ, हे सगळें मेंटेनन्स, सगळे 10 10 पकवाद हे जायना, शक्य जायना. हें तें म्हाका सांगपाक लज दिसता. हांव एक हिंदू मनीस, म्हाजी हांव एक संस्कृती हांव फुडें व्हरपाक सोदता आनी म्हाजे कडेन आयज तें घडना आनी म्हणून म्हाका हें उलोवचें पडटा. हें हांव खरें काळजांतून हांव सांगता, सरकारा कडेन अपील करता, आमच्या सीएमा कडेन, गोंयचे आमचे जे मुख्यमंत्री आसा मानादीक डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर, तशेंच आमचे रोहन खंवटे आमचे टुरिझम मिनिस्टर ऑनरेबल तांचे कडेन, तशेंच आमच्या आमदारा कडल्यान आमी तांचे कडेन मागणी करता, तुमी अवश्य आमचेर विचार करचो आनी फुडें हो जो 128वो जेन्ना तो हो सप्ताह येतलो तेन्ना प्रत्येकाक तुमी कितें ना जाल्यार कितें बरे भाशेन तुमी सहकार्य करून हो सप्ताह बऱ्यांतलो बरो करून घडोवन हाडपा खातीर तुमी आमकां आदार करचो. देव बरें करूं. ज्याची आमी वातुरतेन वाट पळयता तो दामोदर सप्ताह आज घडोवन येता. आनी हांव एमपीटी पैलवाले कामगार संघ ह्या पारांतल्यान हांव उलयतां. एमपीटी मार्मुगो पोर्टर्स. जशे आमचे कामगार पयलीं पुर्वजान जो दायज तो दवरलो आसा, आमकां चलोवपाचो प्रयत्न आमी फुडें करतात. गेल्या पयलीं कामगार खूब आसले, आतां कामगारूय आमचे रिटायर जायत वयले वचत आसा, तशें आमकांय आर्थीक खूब परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. तेन्ना आमी दाजी बाबान आमकां गेले 4 वर्सां सतत आमच्या फाटी मागीर रावन हातभार लायलो आसा. मनाक जातल्यान तेंचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी दाजी बाबान हांच्यान सगळ्या पारवाल्यान उलयलां तशें ट्युरिजमांतल्यान आनी आर्ट एंड कल्चरांतल्यान भरभरून आमकां फुडल्या वर्सा आर्थीक मदत मेळोवपाक मना काळजांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो असो हांव तुमचे कडेन मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. हांगा सगळे पारवाले हांगा आयिल्ले आसा, म्हणजे नाभिक समाज, दैवज्ञ ब्राह्मण समाज, जाल्यार गाडेकार समाज, पैलवाले समाज, अशे सगळेच समाज गेले कितलीं वर्सां, म्हणजे 127 वर्सां तुमी प्रिसायज म्हणटा तशें पार घेवन येतात. आनी पार घेवन येतात आनी ताजे बरोबर दिंडी आसता, ते दिंडेकूच एक 200-300 लोक ताजे बरोबर आसता. सो हांकां आर्थीक खूब प्रॉब्लेम जाता जाता तर खरें. आनी हो प्रॉब्लेम घेवन हांव लास्ट एक वीक फाटल्यान रमेश तवडकर सरा कडेन हांव उलयल्लो. आमी आमच्या परीन जाता तितले पर्सनल हें करता, पूण तरी सुद्दां ती तांकां पावना. आनी आज हे सगळे आमचे वडील लोक जांणी परंपरा आनी हे ट्रेडिशन टिकोवन दवरलां आनी हें टिकोवन फुडें उरपाक जाय. दामोदर भजनी सप्ताह हो आजिवन चलपाचो हें आसा. आनी तशेंच तशेंच पारवाले आनी तांचे हांचो समाज हे फुडें व्हरपा खातीर तांकांय बी खंय तरी आर्थीक मदत जायच पडटा. आज ते वडील आमचे सगळे हांगचे जेन्ना ते खंय पयशांक डोनेशनाक वता तेन्ना खूब वायट दिसता की आज इतलें वय पसून जावं, कित्याक आज आमचे भुरगे तशें डोनेशन काडपाक वचनात. सो खंय तरी म्हाका दिसता सरकारानूय मदीं पडचें आनी हेंय बी ट्रेडिशन तुमी टिकोवन दवरपाक करचें. सरकारान हाजेय पयलीं म्हणजे जे दिंडेक वताले पंढरपुराक तांकांय योग्य आपलें मदत केली, नाल्यार चिखलकालो जावं ताकाय मदत केल्या. अशे सगळे ट्रेडिशनल जे आमचे फेस्टिवल्स आसा तांकां सरकारान भरभरून मदत केल्या, ते बंद पडचे न्ही म्हणून. होय एक आमचो वास्कोकारांचो आनी मुरगांवकारांचो डिमांड आसा की 5 हे जे 6 पार आसा ते 6 पारांक तुमी आर्थीक मदत करची, जावं ती दिंडेचेर हातून जावं नाल्यार चित्ररथ जावं खंयच्या हातून जावं. पूण आमी आमी सगळे ते सांगताले की फुडल्या टायमाक, पूण म्हाका दिसता सरकार ह्याच टायमाक तांकां कितें तरी योगदान दितलो अशी म्हाका तरी आशा आसा. तशें हांव रमेश तवडकर सराय कडेन उलयलां, मुखेलमंत्र्या कडेन आमी उतर घालां आनी म्हाका डेफिनेट आसा हो बीजेपीचो सरकार खंयचेंच ट्रेडिशन बंद पडचें न्ही हाजे खातीर प्रयत्न करतलो आनी तांकांय कितें आर्थीक मदत जाय ती बेगीन ह्या वर्सा पसुनूच आमी सुरवात करपाक पळयता. रोखडोच फाल्यां सोंपता जातकूच, परवां आमचो समाप्ती जातकूच तांचें एक डेलिगेशन घेवन एक तर हांव सीएमा कडेन वतलो, नाल्यार जेन्ना सीएम हांगा येतलो पांयां पडपाक तेन्ना तांचेच एक 4 वडिलांक घेवन हांव तांकां मेळून हो प्रपोजल आमी घालतले. आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा आमचे दोतोर केन्नाच हाका ना म्हणचे ना आनी ट्रेडिशन हें चालूच उरतलें, बऱ्या प्रमाणान उरतलें आनी हाचे फुडले जे पार आसतले ते आनी मोठ्या प्रमाणार जातले. फायनान्शियल एसिस्टन्स आमकां दिता आसतना बरेंच दिसता, कित्याक आमचे तांकां त्रास जालो तो पळोवन आमकां जायना, सो ते पसून आनी ते येयना. इनफॅक्ट म्हाका दिसता हांवेंच एक पहल करून हांवेंच तांकां हाडून म्हजे कडल्यान जितली ताकद आसा तितली हांवें दिवपाचो एक प्रयत्न केलो. सो त्या प्रयत्नान तितले तातूंत ते भागना तांचे, आमी कितलोय प्रयत्न केलो जाल्यार कित्याक एक चित्ररथ पसून करतलो आसा लाखाचे वयर आज ताका खर्च आसा, तातूंत ते दिंडी आसा, तांचे रिफ्रेशमेंट्स आसा, रातचें गायन आसा, सगळें म्हणजे खूब खूब खर्च आसा. सो सरकारान मॅक्झिमम तांकां बेनिफीट दिल्या शिवाय जावपाना. एक आमदार म्हणून तितली ताकद पर्सनलायज्ड म्हाका दिवपाक सद्या शक्य ना, पूण डेफिनेटली आमचो सरकार हे तांकां मदत करतलो हाचो म्हाका पुराय खात्री आसा आनी ह्याच वर्सा पसून कितें नाल्यार कितें तांकां स्टार्ट जातलें इतली म्हाका गॅरंटी आसा. एक स्टेटा कडेन खंय तरी सप्ताक एक स्टेट फेस्टिवल जावचो म्हणून खंय पावलो तो प्रोसेस? आमी एसेंब्लीन मागिल्लें पूण ताजेर फुडें मागीर विचार जावना. पूण स्टेट फेस्टिवल एक खूब गरजेचें आसा. देव दामबाब म्हणजे हो सगळ्यान खर देव अशें आमी मानतात आनी हें मानता आसतना एकाच धर्माचे एकाच जातीचे लोक न्ही तर प्रत्येक धर्माचो लोक तुका लायनीक रावन देवाचें दर्शन घेता आसतना तांच्या आशिर्वादाक आतुरतेन पळयतात. सो म्हाका दिसता की इतले सगळे लोक येता आसतना आनी गोंयचे प्रत्येक भागांतले लोक येवन इतली गर्दी ह्या फेस्टिवलाक जाता, इतली उलाढाल जाता, सरकारूय भितर खुबश्यो इंटरव्हीन करून सुविधा आसा त्यो दिता. सो सरकारानूच हो स्टेट फेस्टिवल ह्या सप्ता कमिटीक घेवन स्टेटूच फेस्टिवल कित्याक डिक्लेअर करचो न्ही आनी तो आनी मोठ्या प्रमाणार बऱ्यो योजना बऱ्यो आयडियाज घेवन सगळ्यांक बरें एक एनवायरमेंट आनी बरी साधन सुविधा मेळटा असो कित्याक करचो न्ही. सो डेफिनेटली आमी ह्या एसेंब्लीन वेळ मेळ्ळो, 3 दिसाची आसा एसेंब्ली, तातूंत पसून वेळ मेळ्ळो जाल्यार आमी हो प्रश्न सरकारा कडेन मांडटले. त्यामुळे सरकारान आमकां जर आर्थीक सहाय्य दिलें जाल्यार इतल्यान एक बरी वाट येतली आनी बरे कलाकारय हाडूंक फावो जातले, कित्याक आज आमी पयशा अभावी कमीत कमी पयशे दिवन कलाकार हाडटात. गाडेकर आमचो एक पार आसता आनी जशें म्हणटा आर्थीक मदत दादी दिता आमचो आमदार 4 वर्सां, खरें बरी गजाल, बरी गजाल, कित्याक सगळे इलेक्शन टायमार दिता, पूण हो मनीस असो आहा 4 वर्सांनी 4 टायमूय दिले आनी फुडें तेका दिसता बाबा खंय तरी तुमकां मदत मेळपाची. तशें आमच्या बाबून सांगलें, कित्याक आमचे पकवाज पेटी तेका खर्च इतलो येता, कित्याक आमी आमचो खंयचो मुशाले कला म्हणल्यार समाज आसा तेंकांय आमकां खंय तरी मदत जाय पडटा, ताळाचे नाल्या पकवाजाचो खूब खर्च येता आनी तो बेर करूंक जायना. जेन्ना 200 लोक आसता आनी 10 पकवाज 10 पेट्यो हे खरें ह्या टायमार जायना, तेंकांय खंय तरी मदत जाय. आनी हांव आमदाराकूय पळय उदय सांगलेलें बाबा तूं हें शक्य करूंक शकता, कित्याक 127 वर्सां हें दायज तें आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलां आनी आजुनूय चलता, तें फुडें बरें चलपाक जाय जाल्यार खंय ना खंय तरी मदत जाय. टुरिजम एवरी टायम मदत करतात, आमचो रोहन खंवटे सर आतां आमचे एवरी टायम आमची शिवजयंती आसता तांकां खंय ना खंय आमकां गव्हर्मेंट आमकां हेल्प करता. तशेंच ह्या सप्तकाक अख्ख्या गोंयचो सप्तक हो आनी हांव मागता टुरिजम मिनिस्टर नाल्यार आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आमचो रमेश तवडकर सरानूय हेचेर खंय तरी हें करचें आनी ह्या आमच्या समाजाक सगळ्या सही समाजाक मदत करची आनी दादीन तेचेर खरें हातभार लावचो आनी इतलेंच सांगता आनी म्हाजे 2 उतरां खबर.